जेवणाक बी सगळी माती पडटाली सगळी सगळी माती पडत ते फाटले सगळे भिंत गोणे पडून ते भिंत मोडलेली भिंत मोडले ते मातयेन आता पॅक केला ते काडपाक मायगल्लो पगड असता ना आता भाड्याक रावता ते एकट्याचे लग्न झाले एकट्याचे लग्न नाही का पहिलं काम असतात तुम्ही शिरीगे राहताले शिरी बी तुमचं शिरी बी ते घेतले घेतले हा इथं बांधून दुख काय बिया नका आमका तुझी खबर नव्हती काय खबर नव्हती माझा घाट बघून मी खाल्या पावसान खाई राहिला म्हाका कोणती तुमची म्हाका हाणून कोणी भाव ना बहीण ना हे आता बहीण 16 वर्सां झाली भुरग्या ना हा आता 2 वर्सां झाली हे भुरगे 16 वर्सां लग्न भुरगा आता ती शिक आता मला नाही आता काय करू माझ्याकडे जाता जाता सांगा म्हाका निरंग जावं करता येऊ नो अजून चलू बांधून देतात का बिया नका माझी आणि कशी भला माझ्यासाठी हे पण आता हे कशी आहे बिया नका तुम्ही बांधून देतात तुम्ही पहिली दुसरीकडे राहा काय काम करूक आधार ना ते गव्हर्नमेंट मागता त्याचे आधार मागता उपकार मागता ते आमकां घर बांदून दिवपाचे मोठी बांदून दिवपाचे आमदारान सगळ्यान फुडें सरपंच तेंचो आमकां आधार आनी तेचे आमकां उपकार आमदारान आतां तुमकां कितें सांगलें गे आमकां बांदून दिता सांगले आमकां खूब खोशी जाली म्हाका बांदून दिता म्हटल्यार आमी टेन्शनान आसले आमी कशी करतली घरान पावसान सगळें उदीक वता न्हिदोंक लागोना आतां आमदार आमकां फुडारा तेचे देव बरें करूं म्हणटा आमी आमकां बांदून दिवं न्ही इतलें मागता आणि त्यांच्या जीवन सुशेगाद सगळ्यांक दवरूनी आरोग्य आयुष्यात त्यांका बी सुशेग दिवनी सगळ्यांक आमदाराचे धीर दिसलो म्हाका आमदारीत आमकां धीर दिसलो नमस्कार आयज हांव मानशे वाड्यार आसा आनी कोरगांवा आयज ही खऱ्यांनीच दुखाची गोश्ट आहा जी आयज म्हाका पळोवनूय खूब दूख दिसलें जेन्ना हांवें तो व्हिडियो पळयलो कित्याक म्हाज्या गांवांत अशें आहा जाल्यार म्हाका आजून कोणी सांगूंक ना कित्याक हे अशें म्हाजे विचार जालो आनी जेन्ना हांवें वॉर्ड मेंबराक आनी आमच्या सरपंचाक फोन करून विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका कांयच सांगूंकूय नासलें तेका लागून आयज हांगासर जेन्ना मागीर काल हांवें सांगलें तेन्ना आयज हांगासर हांव सकाळी फुडें पावलो ते सगळे आयज आमच्या कोरगांवचे सरपंच आसा सरपंच आहा आमचो तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच तशेंच आमचे मेंबर्स आनी तशेंच म्हाजे बरे कार्यकर्ते आयज सगळे हांगासर येयल्ले आसा जे आयज खऱ्यांनीच तांकां गरजेची कोणी तरी ताका हात दिवंक जाय आसलो तर आयज हांव तांकां हात म्हाजो दितलो आनी तांकां हांव हें जें पळय घर आसा तें घर तांकां सगळें बांदून दितलो घर बांदूनय न्हू तांकां पोटा खातीरूय तांकां सपोर्ट जाय ती आयज कामाक ना आनी कामाकूय वचना खंयसर ताका आनी ती जाणटी आहा ताका लागून तेंचो कितें आहा पळय सपोर्ट तितलोय हांव तांकां सपोर्ट दितलो घर बांदून तांकां आतां ऑलरेडी सांगलेलें आहा हांगासून तांकां शिफ्ट करता ते जेन्ना घर बांदता तेन्ना तांकां हांगासर रावंक मेळचें ना ताका लागून तांकां एक भाड्याचो रूम करून तांकां थंयसर शिफ्ट करून तेंचें घर हांव एज फास्ट तेंचें हांव स्टार्ट करतलो काम आनी करून दितलो कित्याक हांवें जेन्ना पेडण्यान हांव भितर सरलेलो तेन्ना म्हाजो विचार असोच आसलेलो की गरिबाक पयलीं पावपाचो आनी गरिबाचो साथ पयलीं दिवपाचो तो आयज हांव म्हाजें काम करीत आसा ज्या पासून हांव आमच्या पेडण्यान भितर सरला त्या पासून हांवें खुबश्या लोकांक अशें हेल्प सपोर्ट दिला आनी घराय बांदून दिल्लीं आसा
ते आतां तितूंतले हे एक आसतलें घर जे आयज तांकां खऱ्यांनीच गरिबाक गरज आहा. एक घर म्हणटा तें सदांच हे पयलें हें आसता, कित्याक आयज घर ना जाल्यार मनशाक आनी कांय हें ना. ताका लागून जे पळय तांकां कितें सपोर्ट जावं तो हांव तितलोय सपोर्ट तांकां करपाक फुडें रेडी आहा. ओके.